खुशाल काय फक्त आमचे सगळे पूर्वीचे लोक तसेच आमचे सगळे वेल विशर कलामी मतदारसंघाचे आनी आमचे सगळे ह्या स्थानाचेर मुर्रा पंचायतीन आज येयल्ले आसात आनी तांच्या खातीर आमच्या लोकां खातीर मुर्राच्या लोकां खातीर आमच्या मतदारसंघाच्या लोकां खातीर गोंयच्या लोकां खातीर आमी वावरूंक सोदता आनी म्हाका खुशालकाय भोगता की यूथ सोशल सर्विसान समाज कार्यान फुडें सरलेले आसा. आयज खुबशे आमचे वॉर्ड मेंबर तशेंच डेप्युटी सरपंच आयज युवा जावन आसात आनी तांच्यांनी हो मिशन गोवा सांबाळपा खातीर आमचें ल्हानशें गोंय सांबाळपा खातीर आनी राखून दवरपा खातीर फॉर फ्युचर जनरेशन्स तांच्यांनी वावरूंक जाय एंड वी हॅव टू डू वॉट इज इन द बेस्ट इंट्रस्ट ऑफ आवर विलेजीस. कारण आमचे घरचे आमचे फामील हांगासर जावन सगळे आमचे गांवकार जे जावन आसात आमचे गांवचे भाव भयण सगळे आमचे शेतकार सगळे आमचे धंदेकार ते आमची फामील जावन आसात. वी हॅव टू ट्रीट देम लायक अ फॅमिली एंड वी हॅव टू वर्क टुगेदर. थँक यू. They are the young blood, the youth, the future of our country, future of our Goa state. The young boys taking over as Sarpanch, as a Panchayat member, as a Deputy Sarpanch is also a step towards progress. New ideas, new vision to be implemented. Nowadays the youngsters want something good to be done, faster to be done, good work to be done. So it's a step towards development, towards progress. And I wish the entire team, Chandanan has done a good job for the last 2 years. And Daniel has taken over. It's a team which works. So Panchayat team of the elected representatives, the people who help them, there are so many people, well-wishers who are behind at the side who help them. So a team work which will do good work for the people of Parva. ते डिलायला लोक वचून जे बसले ते सरपंच आसले आनी तेणे खुद वचून थिंगा काम केलें शिवोलेन. हांवें ताका वच म्हणूंक ना. तेणे गेले काम केलें ताका लोकांनी एक्सेप्ट केलें ताका तें मत पडलें. सो कोणाक दिसता की आपूण फुडें निवडणुकीक वचपाक जाय ते तेंची इच्छा. दे हॅव टू वर्क. वी कॅनॉट टेल पीपल टू वोट फॉर सो एंड सो कॅन्डिडेट सो एंड सो. इफ द वर्क इज सीन ऑफ द पर्सन पीपल वील वोट. डेफिनेटली देर इज नो डाउट अबाउट. तुमची अपेक्षा कितें आसा? आमची अपेक्षा सगळ्यांनी काम करचें. दे आर यंग, दे हॅव टू वर्क एंड वेन दे वील शो the progress of the work, when they will show results, it will be in front of the people will decide. आता सरपंचूय केला मेंबरांनीच, लोकांनी मेंबर केला, मेंबरांनी सरपंच केला. सो वी विश द होल टीम ऑल द बेस्ट. पार्रा गांवांत एक बरो लिडर मेळ्ळो, यंग डायनॅमीक यूथ लिडर असो मेळ्ळो आहा आनी आयज तेणी सरपंच पद स्विकारलेलें आहा. पार्रा पंचायत ही आसा पळय ती एक टीम एकठांय येवन एक गांवा खातीर काम करपी. हांव 2 वर्सां सरपंच म्हणून आसलो तेन्ना पासून म्हाका सगळ्यांचे सहकार्य बरें मेळ्ळें, आमदाराचेंय सहकार्य मेळ्ळें आनी त्या सहकार्यान आमी गांवांत जाता ते मेरेन आमचे कडेन डेव्हलपमेंट केलें. लोकांक वांगडा घेवन सगळ्यांक विचारांनी गांवाचें कशें डेव्हलपमेंट जावचें, मागीर गांवा खातीर कशें डेव्हलपमेंट जावंक जाय तेचेर आमी एक म्हाका दिसता गोंयांत पयलींच आमची पार्रा विलेज आसतली जेणे आपलो गांव कसो डेव्हलपमेंट जावचो हेचेर एक ड्राफ्ट तयार केल्लो आहा आनी तो ड्राफ्ट आतां आमी ग्रामसभेन पास जाल्लो आहा आमचो आनी आतां आमी तो आमचे DCPक दितले, सरकाराक दितले, जेणे करून एक विलेजूच आपलो गांव कितपर्यंत कसल्या डेव्हलपमेंटाक रेडी आहा हे तांकांच कळटा आनी त्याच विचारांनी त्याच सगळ्या लोकांचे विचार घेवन आमी तो ड्राफ्ट केल्लो आहा. डेव्हलपमेंट हे कंटिन्युअस प्रोसेस, ते केन्ना बंद जायना. आमी जाता ते भशेन आमदाराक
आमच्या सहकार्यान हे डेव्हलपमेंट करीत आसात. ब्युटिफिकेशन जशें की पार्रा कशी ब्युटिफाय दवरची विलेज, जो विलेजीचो तेका एक आनंद लोकांक मेळचो, तो कसो लोकांक फुडें फुडले पिडयेक दिवचो, हेचेर आमचें काम आनी ह्या विचारांनी आमी काम करीत आसात. आनी हे विचार आनी हे काम करतना आमकां आख्ख्या गांवाचें सहकार्य मेळटा. आयज जो आमचो नेवो सरपंच जाल्लो आहा तेचे विचार तशेंच आहा, तेचे काम करपाची स्टायल सगळ्या लोकांक घेवन वांगडा घेवन वयपाची आसा. तेन्ना आमकां आयज खरेंच आनंदाची एक बाब आहा की आयज पार्रा गांवांत एक बरो लिडर आमकां आयज मेळ्ळो आहा आनी तो काम करीत रावतलो, कित्याक तेचे काम करपाची स्टायल हांवें पयली आहा ह्या 2 वर्सां. आनी खरेंच हांव ताका ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी म्हजो सगळो हेल्प ताका सदीत आसतलो.